Emmanuel, Emmanuel, आमचे मोदे देवून तुये. Emmanuel, Emmanuel, आमचे मोदे देवून तुये. आयज आमी मागणें करुया कामेलो आनी पल्मिरा फेर्नांडीस हांचे बरे भलायके खातीर जावन आसा 25 वर्सां तांच्या काजाराक सिल्वर जुबली काजाराची. तेच परी मागोया मारिया कोसेसांव फेर्नांडीस हांच्या हिच्या ओत्म्या पासत. तेच परी मागोया हांचे बरे भलायके खातीर इथन लोबो वेन्सी कुटिनोची फामील. तेच परी मागोया ह्या भाव भयणीच्या ओत्म्या पासत Ana Florinda de Souza, Jeff Gomes, Sebastian and Daisy de Souza, Vicente Ribello, Sister Adeline Vaz, Piada Den Vaz, Dorothy, Rosario Constancio Fernandez, Sequera and Incrasta family cha Otmia Pasot, Maguya, Rosario Constancio Fernandez, Father John Nicholas, Vishal, Shula Fernandez, Lina Mascarenas, Florin आणि Caetano Francis आणि तांच्या मेलेल्या फॅमिलीच्या मेंबरां पासत मागुया. अपोलिनारियो मारियो फेर्नांडीस फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत पुर्गोतोरींतल्या ओत्म्या पासत वालेरियन आणि पर्ल हांचे पासत मागुया जावन आसा काजाराची एनिवर्सरी. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंतान दूख दरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयांका कूत कोर, सोमयांका कूत कोर, सोमयांका कूत कोर. तूं पातक्यांका पोंक आयलाय, तूं पातक्यांका पोंक आयलाय, तूं पातक्यांका पोंक आयलाय. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमयांका कूत कोर, सोमयांका कूत कोर, सोमयांका कूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, मनशा स्वयंबान तुज्या अणून पुताच्या जल्माचो दीस लागीं पावलो, म्हणून तांणी सोबती वन जावनूय आंकवार मारयेची उदोरी तो ओस्कोत मनीस जालो आनी आमचे मदें जिवंक आयलो. ताचे वरवीं आमकां तुज्या किरकोल साकरांक तुजी काकूत मेळो म्हूण मागतां. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. Malakias प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस परत्यो अशें म्हणटा, पळय म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. ज्या सोमयाक तुमी सोदताय तो अवचितूच देव मंदिरान भितर सरतलो आनी ज्या कोराराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय वयर तो येतलो.
अशें दोलबारांचो सर्वेस्पर म्हणटा ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिसपी पोट्टूच कोणाच्यान उबो रावूंक जायत? तो जावन आसा शेट्टीचें आकटें आनी दोबयाचो खार. रुपें नितोळ आनी निर्मोळ करतेल्या भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुता दुवांक तो निर्मोळ करतलो आनी तांकां रुपया आनी भांगारा वरी निर्बेल करतलो. आनी तेन्ना तीं पुडतेपणी सर्वेस्पराक आपल्यो भेटोवण्यो करतलीं. जशें मागां आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुसलाची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली. सर्वेस्पराचो व्हड आनी भिरांकूळ दीस पावचे आदीं एलिच्या प्रवाद्याक हांव पाठयतलो. हांव येवन देसाचेर म्हजो शिराक पडना जावंक तो आवय बापयचीं आनी भुरग्यांचीं काळजां मोगान एकवटायतलो. देवाचें उतर हें: साबाब आमचो, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. आनी एक फावट: तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारक. जबाब: तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकतेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जबाब: तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. पुरसांचो राजा तूं, पोवीत सोबेच्यो बुनयादीचो फातर, तुवेंच मनशाक मातयेचो केलोय. ताची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे ताई व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सामारी आनी सोयरी दायरी तिका परबी दिवंक लागलीं. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जकरियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदतालीं. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या गोठरांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक ताणें बापाय कडेन कुरव्यो करून विचारलें. आनी ताणें फळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुश्ट करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुडियाच्या आख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबऱ्यो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगून म्हळें, हो भुरगो कसो उठतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबे आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे पयले वाचप आमकां सांगता, सोमी अवचितूच येतलो.
आनी ताची तयारी आमी कोत्ता जाल्यार आमची काळसां एकामेका सोबें ओडूंक जाय मोगान. आयच्या शुभ वर्तमानाच्या आयच्या पयले वाचपाच्या शेवटाक येवंक उतरां आमी वाचता. आवय बापूयांची आनी भुरग्यांची काळसां मोगान एकवटूंक जाय. आमचो मोगाचो एकवट आसा जाल्यार आमी तयार आसा जेजू क्रिस्ताक केन्नाय तो येता आमचे सोबें. आनी आमी पळ येता शुभ वर्तमानान जुवांव भोंवती जल्मुच्या वेळार जाकरियास आनी ताची बायल एलिझाबेथ देवाच्या उतरा प्रमाणे ताका जुवांव म्हूण नांव दवरतात. लोकांक जाय तें करिनात, देवाक जाय तें कोत्तात. आमी मोगाल भाव भयणीनो देवाक जाय तें सदांच करूंक कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्याव बापा, ओपून दितां त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालीन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, ह्या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्णयेन आमी करूंक पावता. ताचे वरवीं तुजें भक्षणय आमकां संपूर्णयेन मेळूं आनी आमच्या सुरवंडाराचो जोर शुद्ध निर्मळ खालसांनी आमी सबरबूंक पावूं. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं, आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरावर्त्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या सोल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
Povit, povit, povit dolbaranco सर्वेस्पोर तू स्वर्गानी संसार बनला तुझ्या वैभवानुन स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोयून स्वर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्ली पवित कर म्हण आमी मागतां सांवती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बावरताचो घोटपड गोठुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरगणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन धर्मदुतां आनी सत्कारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कोर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर. नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. सर्गींच्या बापा, तुवें आमचे सोमें तुजो पूत जेजू धाडलोय देखून आमी तुका वाखाणटाव आनी यार्कां दिताव. ताणें आमचें ओस्कोत मनशा स्वयं आपणायलें आनी आमचे सारको एक मनीस जालो आनी आंकवार मोरयेंतान चोलन घेवन आमचे मदें जियोंक आयलो. ही जेजूची मनशा रुपाची गोडणी परतून उगडास कोत्ताना आमी तुका आमच्या जिवितान आनी काळजान येवकार दिताव. आमचो जबाब सोम्या जेजू ये तूं ये. आनी एक फावटी सोम्या जेजू ये तूं ये. जेजू ये आमच्या काळजान आनी सोल्म ये आमच्या जिवितान. आमचो जबाब सोम्या जेजू ये तूं ये. जेजू आमच्या जिवितान तुका एक भोव व्हड येवकार दिवंक आमकां जाय. एकामेकाचो मोग करून आमचे काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. आमचो जबाब सोम्या जेजू ये तूं ये. जेजू आमकां दुखयला तांकां बोगसणे दिवन आनी सगळे तरेची दुस्मानकाय राग आनी वायट भावना पयस करून आमचें काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी.
आमचो सबाब सोमिया जेजू ये तूं ये माय मारये तुवें तुज्या पुताक एक पायणें तयार केली तशें आमचे काळीज एक सोबीत पायणें जेजूक तयार करूंक आमकां आदार दी आमचो जबाब सोमिया जेजू ये तूं ये माय मारये जशें तेग विद्वानांनी तुज्या पुता जेजूक देणी हाडली तेच परी आमचें काळीज आनी जिवीत जेजूक एक सोबीत देणें कशें तयार करूंक आमकां आदार दी आमचो जबाब सोमिया जेजू ये तूं ये मारये आनी जुसे बालका जेजूची आवय बापूय तुमी जेजूक बावार्थान मोगान ल्हानविकायेन आर्गां दिवन आनी दादोसपणान स्विकारलो तेच परी आमी जेजूक स्विकारूंक आमकां आदार दी या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सोटपोदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सोगले रुचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेन दासलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेन दासलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेविकारां हे पिडेन पडना जावंक आनी हांकां उत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागतांव मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्याक विसव मेळूं ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया प्रितीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्याव आतां कोरोनायेन आमची खालसां तुजी शांतीन भर आनी तुजो भोव मोगाचो पूत येतलो तेन्ना पेटलेल्यो दिवट्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आमकां तयार कर या आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा कालके रातींतली फाट्या पोरी तूं मारये उदेताय आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या वरी तूं राणी पोल सोलताय चोली बापाची आवय पुताची पोथिनात्म्याची आंकवार माय आमची पातक्या मनशाची सोमिया जेजूची मोगाल भाव भयणीनो हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात हांव देतां देवान आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.